आताच पयला आणि ज्या तरेन आमी पयला की 19 मतांच्यान डिफरंटान अलायन्साचो कॅन्डिडेट हरला, पूण कांयच म्हाका दिसता गैर ना. ज्या तरेन लोक म्हणटा की जीत तुमची जाल्ली आसा. तुमी सांगेकार ह्या नात्यान कितें उलयतले? पयलीं सुवातेर हांव सगळे आमगेले सांगीत मतदारसंघाच्या सगळे लोकांक धन्यवाद म्हणटा. जी तीग जाण रावली म्हणून तिगूय जाणां जायना. जी ती एकल्याली कोणाली जावपाची. पूण कशें आसा, जे पळय गन फूल म्हणटा कोणी कोणा पावलां चड पावलां गन फुलां तीब पावलां तेच हें जालें न्हू. म्हणटा लोक आतां कितें करता, गन फुलाचेर उठ्ठा. कळ्ळें तुका? वोट म्हणटा कशें आसता, आपणें स्वता वचून आपल्या हक्काचें वोट मारपा आहा. गन फूल दिवन तें वोट मारपाचें ना. कळ्ळें तुका? म्हणजे स्वताचेर नांव कोणाक मागीर रावनासतना वोट मारपा जाय. तेच्या हेच्या दबाव तेच्या दबाव तशें वोट मारपा ना. पूण आतां जालां तें बरें जालें कडेन आसा. 14 मतांनी जर हरली जाल्यार फुडें 27 इलेक्शन जवळच आसा. कितें तेजेर कितें म्हणटा निर्णय आसतलोच न्हू. सो देव बरें करूं. धन्यवाद.